आवानी मुगे पाय हें बिजनेस चलयताय आनी आमी आजसून सायकलीचे पांव इकूं वयताय आनी सायकलीचे पांव इकूं येताय. तशें जालें हे तुजे बेस्ट बिजनेस म्हूण आहा तोलें हे चेडवाक हांव भुरगे पडसो वडकोता त्या चेडवाचो हात जाय तुका. कितू वर्सां जालीं एको एकू बायल आहा तुका आनी खंय चाडटलो. तो डॉनाल्ड व्हायट फॉरेस्ट केकी भाशेन भायल्या केकी आयसींग बरें आहा पूण भितरल्या केक सगली पेड्डे जाल्या. हें सगलें कितें डिजी तो एक पोदेर आनी तुगेलें हें उडे. पेद्रू जर तर हांवें तुजें बिजनेस वाडयलें जाल्यार तूं म्हज्या चेडवाक सोडूंक तयार आसाय. तुजे काळजान डेजी मोगाल्ले हांवें मुगे मोग कित करपा रे वॉशिंग मशीन आंगान घुंवडावपाचो. आरे तुजें नांव कितें रे? पेद्रू गोमेस. सो हांव तुका पेद्रू पोदेर म्हणटले. हा चीयर्स पेद्रू पोदेर. ए भावगे गरम गरम पावगे पावगे आगे राव काकी मोचे दिता रावगे रावगे पेद्रू पोदेराचे पाव तुका जायगे जायगे जाल्यार सकाळचे सातांक तेका रावगे रावगे.